गोंयांत खवदळ घालपी जमनी बळकापाचे केशींत आरोपी आशिल्ल्यांची चवकशी आयोगान वळेरी केल्या. तातूंत 2 वा चड केशी आशिल्ल्यांचे वेगळे लिस्ट तयार केल्या. ह्या सगळ्यांक 8B act 1952 सकयल आयोग नोटीस धाडपाचें आसा. ह्या सगळ्यांचो जबाब घेवन फुडली कारवाय करतले. लिस्टांत नांवां आशिल्ल्यांनी स्वेच्छेन आयोगा मुखार जबाब दिवंक येवचे म्हूण तांकां एक संद दिल्या. लिस्टांत आशिल्ल्यांची नांवां अशी: विक्रांत शेट्टी 2 केशी, मोहम्मद सुहेल 13 केशी, धीरेश नाईक 2 केशी, राजकुमार मैती 9 केशी, योगेश वझरकार 2 केशी, रॉयसन रॉड्रिक्स 9 केशी, मारियान गोन्साल्वीस 5 केशी, पावलिना दिनीस 7 केशी, राहुल देसाय 6 केशी, सँड्रिक फेर्नांडीस 4 केशी, स्टीवन डिसोज 2 केशी, नूर भाटकर 2 केशी, अमृत गोयेकार 2 केशी, संदीप वझरकार 4 केशी, लुईजा फेर्नांडीस 3 केशी, कायतान फेर्नांडीस 3 केशी, मीना नाईक 3 केशी, ब्रांक दिनीस 8 केशी, सिद्दीकी खान 3 केशी, आंतोनेत फेर्नांडीस 4 केशी, मारिया फेर्नांडीस 4 केशी, रोजा गोम्स 2 केशी, रिटा फेर्नांडीस 2 केशी, जोकीम मास्कारेनास 2 केशी, दामोदर काकोडकार 2 केशी, गुलाब काकोडकार 2 केशी, डॅनवर डिसोज 5 केशी. एसआयटीन 4 केशी एसआयटीचे जमीन बळकापाचे केशींचे चौकटीत बसना म्हूण त्या त्या पुलीस स्टेशनां कडेन परत धाडल्यात. कागाळ करतल्यांक जर त्या केशींचो तपास एसआयटी वा आयोगा वरवींच जावचो असो दिसता जाल्यार तांणी संपर्क करूं येता म्हूण आयोगान स्पश्ट केला. केशीची सत्यता तपासून निर्णय घेवं येता. 20 मार्चा सावन जमीन बळकापाच्यो केशी नित्य नेमान हाताळप आनी सुनावणी सुरू जातली म्हूण आयोगान सांगला. मजगती आयोगान एसआयटीच्यो केशी हाताळूंक स्पेशल आदोगाद नेमपाचें थारायलां म्हूण सुत्रां सांगता. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.